येवकार दिता आनी म्हज्या येवकाराचें भाशण सोंपयता. देव बरें करूं. डॉक्टर उतरांनी सगळ्याक येवकार दिल्लो आसा. तातूंत जर फुलांची भर पडली तर दुदांत साखर पडले भशेन सगळ्यांक फुलां भेटून सगळ्यांनी आमच्या मानेस्तांक येवकार दिल्लो आसता. आमी तुजे लागीं मागता की सगळ्यांनी आनी एक फावट ताळयो मारून आमच्या सगळ्या मानेस्तांक येवकार दिवचो. आतां वेळ आयला हँडिंग ओवर द चार्ज टू द न्यू प्रेसिडेंट. हांव मागता आमचे आदले अध्यक्ष बाब गिरीश चोडणकर हांणी काँग्रेसचो हो बावटो आयचे आमचे तरणाटे अध्यक्ष बाब अमित पाटकर हांचे कडेन सुपूर्द करून तांचे ही सगळी जबाबदारी तांचे कडेन दिवची. आता रीत सर सगळो चार्ज आता आदले अध्यक्ष बाब गिरीश चोडणकर बाब अमित पाटकर हांचे लागीं दितात. तशेंच पक्षाचे ज्यो प्रॉपर्टीज आसात तांचे दस्तावेजी ते तांचे कडेन सुपूर्द करतात. तशेंच हांव मागता बुके बुके ए बुके दी बुके दी बुके व्हरून दी घे बुके घे गिरीश बुके बुके घे बुके बुके घे बुके. तशेंच हांव मागता आमचे आतां दोन हॅलो राव रे. तशेंच हांव मागता आमचे नवे वर्किंग प्रेसिडेंट अपॉयंट जाल्ले आसात बाब युरी आलेमाव ते आमदारी जावन आसात. हांव मागता की तांचे कडेन हो फ्लॅग दिवन आनी फुलां भेटोवन तांकां येवकार दिवचो. फ्लॅग दी फ्लॅग व्हरून दी.
बेगीन दी गिरीशा कडेन दी. तशेंच 2 नवे डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट अपॉइंट जाल्ले आसा. हांव मागतां दक्षिण गोंयचे डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट बाब सावियर डिसोल्वा हांकांय फुलां दिवन तांकां येवकार दिवचो. चल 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 आं सावियर आनी काड चल. तशेंच बाब वीरेंद्र शिरोडकर हांची उत्तर गोंय जिल्लो काँग्रेस कमिटीचे अध्यक्ष म्हूण नेमणूक जाल्ली आसा. तांकांय फुलां भेटोवन तांकां येवकार दिवचो. व्हडलो व्हडलो फ्लॅग रे घाल्ले व्हडलो घाल्ले तो घाल्ले ना मरे. हांव मागतां बाब आमचे AICCचे सिनियर ऑब्झर्वर आणि नवे अध्यक्षांक हो हार घालून तांकां येवकार दिवचो. चल चल राव मातसो राव. I now request our AICC senior observer to garland our new president, Shri Amit Patkar. No. Sorry. Similarly, please garland our working president, Sri Yuri Alimau. Sir, pick it. Go. Yuri. Yes. थंयच चल्ले फुडें आनी 2 आसा मरे. तशेंच आमचे दोनूय डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट हांव मागतां आमचे CLPचे लिडर बा मायकल लोबो हांणी उत्तर गोंय डिस्ट्रिक्ट काँग्रेस कमिटीचे अध्यक्ष बा वीरेंद्र शिरोडकर हांकां हार घालचो. येता कमिंग यो दुसरो तशेंच हांव मागतां आदले मुखेलमंत्री आनी काँग्रेस वर्किंग कमिटीचे परमनंट इन्वायटी श्री दिगंबर कामत हांणी उत्तर गोंय जिल्लो काँग्रेस समितीचे अध्यक्ष बाब सावियर डिसिल्वा हांकां हो हार घालचो. सगळ्यांनी थँक्यू सर. Want to speak first? चड वेळ घेनासतना हांव मागतां आमचे AICCचे सिनियर ऑब्झर्वर हांकां फ्लायट धरपाची आसा म्हण तांचे लागीं मागतां की तांणी येवन आमच्या नवी टीम जी आसा तांकां शुभेच्छा दिवच्यो. सर P. चिदंबरम जी. Good evening to all of you. Namaskar. Shri Amit Patkar, the President of the Goa Pradesh Congress Committee,
former President Shri Girish Chodankar, Shri Yuri Alimo, the new working president, Shri Michael Lobo, the new CLP leader, former CLP leader and permanent invitee to the Congress Working Committee, Shri Digambar Kamath, Shri Sankalp Amonkar, Shri Carlos Ferreira, the other members of the team in the CLP, Shri Dinesh Gundurao, AICC in charge of Goa, honorable MLAs who've been elected in the recent election, other senior leaders of the Goa Pradesh Congress Committee, Mahila Congress, Youth Congress, NSUI, Seva Dal, and other wings of the Congress Party, Shri Prakash Rathod, observer, Shri Sunil Hanamwar, another observer, and the dozens and hundreds of Congress workers who toiled hard over the last year or so in the elections and brought us these results. If I have left any one name, forgive me, it's only because of paucity of time. I've come here specially to greet the new team in the Goa Pradesh Congress Committee and the new team in the Congress Legislature Party. I think the point has been noticed by every observer and every media outlet. We are handing over responsibility to a new generation of Congress leaders in Goa. A younger generation is taking over today. And that, I believe, is the right thing to do. Nearly 60% of India is under the age of 40 years. And over 3/4 of those under the age of 40 years are under the age of 25 years. India will remain a young country for the next decade or so, and maybe beyond. And we have to prepare ourselves to entrust responsibilities to the young generation. We garlanded the portraits of our freedom fighters and our social reformers. Kindly remember that Pandit Jawaharlal Nehru became the mayor of Allahabad at the age of 29. He became the president of the All India Congress Committee at the age of 40. And when he announced Purna Swaraj in the Lahore Congress, the president of the All India Congress Party was 40 years. Young people are coming to leadership all over the world, and that's the way of nature. I'm therefore proud that we have a young team in Amit Patkar, Yuri Alamo, Savio D'Souza, and Viren Shirodkar in the Pradesh Congress Committee, and a young team in Michael Lobo, Sankalp Amonkar, and Carlos Ferreira in the Congress Legislature Party. I'm sure the young team will lead the party both outside the legislature and inside the legislature until we achieve our goals step by step in the Panchayat elections, which are due in the next few months, the Parliament elections in 2024, and the ultimate goal
the assembly election in 2027. People of Goa voted, we accept the verdict. There is, of course, and I must confess, there is, of course, a trace of disappointment in the ultimate result. We lost 6 seats to the BJP, and the BJP won those 6 seats by very, very small margins. In fact, if you add the margins of all the 6 seats, it comes to about 3,000 or so. So effectively, 3,000 voters decided who will be in the next government. Well, that's the law of this country. We accept it. We have no complaint against the law. 67% of the voting population voted against the BJP, voted for change. But those who voted for continuity voted with a single-minded purpose. Those who voted for change voted for different parties. Which is why, although 67% wanted a change, today you wake up on the 15th of March and what do you find? You find that there's been no change at all. It is like the same characters, the same actors staging a different play. In fact, even the pictures don't change. The same names, the same faces, in many cases enjoying the same portfolios. I do not wish to take any names, or I do not wish to point to anything that happened in the past. But ask yourself one question. Is this the government which is going to bring about a change in Goa? Is this the government which is going to bring about massive development in Goa? Is this the government which is going to bring about jobs in Goa? We are left with the feeling that there is the same government, the same players, the same characters. And what will happen? I'm afraid the same repeat of the last 10 years. But we must not flinch against this challenge. We must be brave, we must be courageous, we must be firm. And my final appeal is we need more young people, young men, young women, not even in their 40s. I want people in their 30s, I want people in their 20s to come forward to take responsibility in the party. They must have fire in the belly. They must have passion for change. They must have enormous courage. You must be able to stand up to any challenge, any adversity, any difficulty, and say, our fight will not end until we achieve our goals. I'm sure there are thousands and thousands of young men and women in Goa. You're already in the process of enrolling members. Enroll younger members. Let the younger members come forward. Let them take over the block committees. I want to see a day when a block committee president is 30 years or so. I want to see a day when panchayat presidents, sarpanches, panches are in their 20s and 30s. Goa is a highly educated state, highly literate state. So we can find such people in Goa, and I invite all those people to join the Congress party, work for the Congress party, take responsibility in the Congress party. Congress party is willing to give you that responsibility. Enjoy that responsibility and use that responsibility to bring about change. At this point, I want to offer my most sincere thanks, most profound gratitude to 2 people. And behind them, a whole lot of leaders. The first is Girish Chodankar, who has, under very difficult circumstances, very adverse circumstances, shouldered the burden of PCC President for all this time. I wish him the very best. He is still young.
and he has a bright future in the Congress party. I also want to offer my thanks to the veteran leader. He's not as much young as I am, but still he's still a young leader, Mr. Digambar Kamath, who has shouldered the responsibility of the CLP for the last 5 years and who's now being invited to take a seat in the Congress Working Committee. He also has a very useful role to play in the Congress party. To all of you, my young friends, this last 8-9 months has been an unforgettable experience in my life. I did not expect to get this opportunity at this stage of my life, but I've enjoyed it as much as I enjoyed the first 9 months when I contested the first election in 1984. The first 9 months of 1984 were exhilarating. The last 9 months has been equally exhilarating, and I thank you all for your cooperation, your support, your love and affection. I offer my humble thanks to all the people of Goa who have greeted me on airports, airplanes, streets, mohallas, villages, towns, meetings. The abundant love and affection of the Goan people I will never forget in my life. Thank you. Thank you, sir, and wish you a safe journey to Delhi. आता जायते जाण उलोवपी आसात, सगळ्यांक शुभेच्छा दिवपाच्यो आसात, पूण सगळ्यांत पयलीं हांव मागतां राजेश मिळतं. येस, सगळ्यां पयलीं हांव मागतां आमचे आदले अध्यक्ष बाब गिरीश चोडणकर हांणी आपलें मनोगत व्यक्त करचें. श्री गिरीश चोडणकर. गुड इव्हनिंग. सांगा. आयच्या नव्या अध्यक्षाच्या इंडक्शन कार्यक्रमाक हांगा हजर आशिल्ले खास उपस्थित आमचे सिनियर ऑब्झर्वर AICCचे बापी चिदंबरमजी, आमचे इंचार्ज जे आमचे बरोबर गेले वर्सभर गोंयच्या कानेकोपऱ्यान भोंवले, काम केले ते आमचे इंचार्ज बाब दिनेश गुडेराव, आमचे नवीनच अपॉइंट केल्ले काँग्रेसचे वर्किंग कमिटीचे परमनंट इन्वायटी आदले मुख्यमंत्री दिगंबर बाब कामत, आमचे खासदार बाब फ्रांसिस्को सार्दिना, आमचे माचयेर आशिल्ले CLPचे लिडर बाब मायकल लोबो, डेप्युटी लिडर बाब संकल्प आमोणकर, आदली इंडस्ट्रीज मिनिस्टर आनी आमदार बाब अलेक्स सिक्वेरा, ॲडव्होकेट कार्लोस, बाब युरी, बाब एल्टन, बाब राजेश, बाब रुडॉल्फ, बाय मिसेस लोबो, माचयेर आशिल्ले आमची नवीन टीम लेड बाय यंग एंड डायनामिक बाब अमित पाटकर, वर्किंग प्रेसिडेंट युरी आनी दोन्ही डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट्स बाब सावयो आनी बाब विरेंद्र. माचयेर आशिल्ले आमचे दोन्ही ऑब्झर्वर जेणे आमचे बरोबर काम केलें, बाब सुनील आनी बाब प्रकाश. माचयेर आशिल्ले आमचे फ्रंटलाचे चारय अध्यक्ष, सेवादल, यूथ काँग्रेस, महिला काँग्रेस आनी NSY. माचयेर आशिल्ले आमचे PCचे कारभारी. हांगा हजर आशिल्ले आमचे डॅशिंग कॅन्डिडेट्स जेणी एडवर्स सर्कमस्टन्सान बरी फायट दिली आनी थोडे थोडे मतांनी खुबशे जाण उरले, ते आमचे सगळे कॅन्डिडेट्स हांगा हजर आसात.
आमचे पार्टीचे सगळे ऑफिस बेरर्स, हांगा हजर आशिल्ली मिडिया, आयज बरें दिसता की एक नवीन टीम आयज चार्ज घेता, फूल जोमान चार्ज घेता, फूल ताकतीन चार्ज घेता, आनीक एक नवी वाटचाल काँग्रेसची हांगसरल्यान मुखार सरता. ह्या इलेक्शना कडेन हांव आनीक दिगंबर बाब कामत आनी आमची बाकी सगळी तुमी सगळे एक जावन आमी वेगळ्या हेजेर वचोन काम केलें. लोकां भितर एक वेगळी मॅसेज घेवन गेले आनीक लोकांक जे जाय आशिल्लें त्या प्रमाणे आमी पक्षान सुद्दां बदल केले. पक्षाच्यो लोकांच्यो ज्यो मागण्यो आशिल्ल्यो त्यो जावं 3 लिनियर प्रोजेक्ट्स आनी ह्या सारके वेगळे वेगळे 16B सारके रिजनल प्लॅन अशे वेगळे वेगळे जे लोकांक सोंतोवपी प्रश्न आशिल्ले ते प्रामुख्यान आमी मांडले आनी ते आमचे मॅनिफेस्टोचे पार्ट जाल्ले. आनीक ह्या हितून गोंयभर जो एक ह्या सरकारा विरुद्ध लोकांचो आवाज, लोकांचो क्लेश दिसतालो तो वोटिंगांनी आमकां दिश्टी पडलो. कारण 3 जाणांतले 2 जाणांनी ह्या सरकाराचे विरुद्ध वोटिंग केलें. म्हणजे आउट ऑफ 3, 2 हॅव वोटेड अगेन्स्ट दीस गव्हर्मेंट. पूण आयज वेगळी वेगळी वोट्स आमची खूबशी स्प्लीट जाली आनी चिदंबर बाबान म्हणलेलां की फक्त 3000च्या वोटरांनी ह्या गोंयचें सरकार कोण आसतलो हें डिसायड केलें. आनी म्हाका दिसता 67% लोकांचो आवाज हो आजुनूय काँग्रेसूच आसा. आमची जर वोट शेअर जर पळयली कित्याक आमचे आनी अलायन्स हांकां जवळ जवळ 25%च्यान वयर वोट्स आमकां पडलेले आसात. आनी ही वोट्स पडटा आसतना जर बारीकसाणेन अभ्यास केलो जाल्यार आमचे जे 17 आमदार जिखून येयल्ले तितलो शेवटा आमचे फक्त दिगंबर बाब कामत एकूच आमचे बरोबर इलेक्शन लढलो आनी बाकीचे सगळे वेगळे वेगळे तरेन आमच्या पक्षाच्या सगळ्या लिडरांक फोडून व्हेले. तरी आसतना आमची वोट्सां भितर आमचे जे वोटर आशिल्ले थंय आमचो इम्पॅक्ट तसोच उरलो, लोकांचो विश्वास आमचेर तसोच उरलो. तरी आसतना आमकां कांय न्ही म्हणजे जवळ जवळ 2.5 लाख वोट्स 2,40,000 मुखार वोट्स पडली सगळ्यांची. आनी हातूंतली तर आमी फक्त 3 मतदारसंघांक 70चे, कारण 70ची वोट्स कशी आसता ती खबर आसा. गेल्या त्या फावटी ही दोन्ही मतदारसंघाचे आनी जर मांद्रे जंय आमी ह्या फावटी कॉन्टेस्ट करूं नाशिल्ले, ह्या 3 मतदारसंघाची वोट्स म्हणल्यार जवळ जवळ 44,000 वोट्स, 44,000 वोट्स एक्चुअली जर मायनस जाले जाल्यार आमी खंयच 2 लाखाच्या सारके सकयल पावपाक जाय आशिल्ले. पूण तरी आसतना गोंयच्या लोकांनी आनी तुमी सगळ्यांनी जें काम केलें पक्षा खातीर त्या हेजेर रावन आमी ही जी लुकसाण जालें ह्या भायर आमचे बाकीचे सगळे आमदार तेणी व्हेल्ले त्या मतदारसंघाक तो इम्पॅक्ट आमकां कळटालो. प्रत्येक मतदारसंघाक इम्पॅक्ट कळटालो की आमचे जे लिडर गेल्ले त्या खातीर आमची ट्रेडिशनल वोट्स कितलीशीच गेली आनी आमची ट्रेडिशनल वोट्स बाकी कडेनय स्प्लीट जाल्ली. कोणे एक 94,000 घेतली, कोणे 40,000 घेतली, कोणे 60,000 घेतली आनी त्या भायर बाकीचे हितून पडली. म्हणजे ह्या हितून म्हाका दिसता हांव फक्त अपील करता सगळ्यां कडेन त्या सांगपा खातीर हांव मुद्दो काडलेलो की आमच्या कॅडरान कोणेच डिमोरलायज जावची न्ही. कारण आजुनूय लोकांचो विश्वास हो काँग्रेसीचेर आसा. आमी परत लोकांचो आवाज जावन लोकां भितर परत या, परत आमी बूथ बांदपाची येणावळ आमी सुरू करुया, परत आमी लोकांचे प्रश्न घेवन रस्त्यार झगडटा आसतनाच, एसेंब्लीन झगडटा आसतनाच आमी संघटनाय बांदपाचें काम बूथ लेवलाचेर जर परत काम जोमान केलें जाल्यार म्हाका खात्री आसा ह्या न्यू टिमी बरोबर सगळे जण आमी एक जावन काम केलें जाल्यार ही टीम बरे तरेन परफॉर्म करतली. खूब फावटी क्रिटिसिजम जाता, पक्षां भितर चड क्रिटिसिजम जाता, पूण त्यो क्रिटिसिजम कन्स्ट्रक्टीव आसच्यो आनी त्यो येवन सांगच्यो. त्यो पब्लिकली खंय बसोन जर क्रिटिसिजम ते थंय त्या हितून पावना. जेन्ना तुमी कितें दिसलें अध्यक्ष जावं दोनी डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंटाचें खंय चुको जातात जावं तुमची सजेशन कितें आसात ती खंय तरी PC ऑफिस जावं डिस्ट्रिक्ट ऑफिसां बसोन थंय बसोन क्रिटिसायज करीत बसचे परस
जर काँग्रेस पक्षाक मुखार आनी पावल मारपाक जाय जाल्यार जें तुमकां कितें वायट दिसता, तुमकां कितें सजेशन दिसता, तुमकां कितें क्रिटिसायज करपाचें आसा तेजे कडेन बसाक आनी ती तेजे कडेन डिस्कस करात. नाल्यार चडशी आमची एनर्जी वेस्ट जाल्याक हांवें पळयलां आमच्या ऑफिसांनी बसप आनी पक्षाक मुखार कशें व्हरचे परस खंय कितें जाता ते क्रिटिसिजम चड जाता. जावची क्रिटिसिजम पूण ती बसोन सांगची आमचे बाबा हांगा चुकपाक जाय, ह्यो गजाली करपाक जाय, ह्यो गजाली घेवन आमी मुखार या. म्हाका खात्री आसा हें जर सगळें जालें जाल्यार नवीन टीम डेफिनेटली बरी लीड करतली. आमचो सगळ्यांचो तांकां तेंको आसा. म्हाजे तरेन बाब अमीत आनी त्यांच्या वर्किंग प्रेसिडेंट त्यांच्या दोनूय डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंटांकूय सांगता की ज्या तरेन म्हाका रोल आसतलो तो हांव रोल करपाक तयार आसा. तुम्ही म्हाका जर दिले 5 बुथाचो इंचार्ज, हांव त्या 5 बुथांचेर वचोन जबाबदारी घेवन ते 5 बूथ बांदपाची ताकद पूर्ण क्षमतान हांव करतलो. आनी म्हाका हीच क्षमता आनी हीच ताकद जर म्हाका दिसता पक्षाच्या प्रत्येक कार्यकर्त्यान, प्रत्येक ऑफिस बेररान जर केली म्हाका दिसता चड डिफिकल्ट जावची ना. कारण आमी इलेक्शना कडेन वयता आसतना सगळे कडेन दिगंबर बाब आनी हांव आमी लीड घेवन कितें करपा पडटलें. आतां जवळ जवळ आमचे कडेन 11 आमदार आसात. 11 आमदारां कडेन आमी थोडे मतदारसंघाची जबाबदारी दिवन तांकांय थोडे कामाक इन्वॉल्व करून घेवपाक शकता. सो आमची खंयच धरपाक जायना की आमी आयज वीक जाल्यार आमी खंयच डिमोरलायज जावपाक जायना. लोकांची ताकद, लोकांची शक्ती आयज आमचे कडेन आसा आनी ते खंयच्यान दिसता. इलेक्शनाचो रिजल्ट जातकर जवळ जवळ 67% लोकांनी ह्या सरकाराच्या विरुद्ध वोटींग केलें. पूण जबाबदारी कोणें घेतली हाजी? ह्या सगळे 67% लोकांच्या वतीन जबाबदारी ही फक्त काँग्रेस पक्षान एकमेवान घेतल्या. फक्त काँग्रेस पक्षान सांगला की जबाबदारी जी डिफीट आसा ती आमी घेता म्हणून. आनी ज्या पक्षांनी ह्या इलेक्शनाक मतां फोडून बीजेपीक सपोर्ट करपाचें काम केलें ते सेलिब्रेशन मोडान आसात. तूं पळय आम आदमी पार्टीचे 2 आमदार येले, ते 2 आमदार येले त्या सेलिब्रेशन मोडान आसा. TMC 40,000 मतां पडली म्हणून त्या सेलिब्रेशन मोडान आसा आनी ते काँग्रेसीक डिफीट केल्ले म्हणून त्या वेगळे सेलिब्रेशन मोडान आसा. रेव्होल्युशनरी गोवनाचो 1 आमदार येयलो, 9% वोट्स पडले म्हणून त्या सेलिब्रेशनाच्या मोडान आसा. आयज गोंयांक लोक रडटात, गोंयांक लोक दुख्खी आसात. 67% लोक आयज दुख्खी आसात आनी तेंचे वतीन दुख कोणें जर हें केलें, एक्सेप्ट केलें सगळें जाल्यार हें काँग्रेस पक्षान एक्सेप्ट केल्लें आसा. आनी त्या खातीर ह्या 67%चे रिप्रेझेंटेशन आमी करतले, काँग्रेस पक्ष करतले आनी मोठ्या ताकदीन आमी मुखार या. हांव नवे टिमीक अश्युरन्स दिता. म्हाजे वरचे आमचे सगळ्याची टीम आसा, सगळेचे आमचे काँग्रेसचे वावुरपी आसात तेंचे वतीन की तुमी लीड घेयात, तुमी मुखार या. आमी सगळे एक फॅमिली कशी मुखार या. भितर झगडी फुडी आसतली ती आमी बसोया, भितर काबार करुया आनी एक फॅमिली, एक टीम कशी आमी फायट करुया आनी लोकांचो विश्वास परत जिखून येता त्या सगळे इलेक्शनाक काबीज करपाचे आमी प्रयत्न करुया. देव बरें करूं. देव बरें करूं. गिरीश बाब, आता तुमच्या मुखार येता आमचे नवे CLP लिडर, नवे विरोधी पक्ष फुडारी बाब मायकल लोबो आणि हांगा येवन आपले मनोगत व्यक्त करचे. श्री मायकल लोबो. आयच्या ह्या इंडक्शन सेरेमनीक न्यू GPCC प्रेसिडेंट जो AICCन अपॉइंट केल्लो आहा बाब अमित पाटकर, ताका हांव परबी दिता. आदलो GPCC प्रेसिडेंट बाब गिरीश चोडणकर, आमचे लिडर बाब फ्रांसिस्को सार्दिना, मेंबर ऑफ पार्लमेंट, दिगंबर कामत, एक्स चीफ मिनिस्टर, दिनेश गुंडूराव AICC इन्चार्ज, आतांच जे न्यूली इंडाक जाल्या, अपॉइंट जाल्ले आहा साऊथ गोवा आनी नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट्स, वर्किंग प्रेसिडेंट बाब युरी आलेमांव, सगळे माझे वांगडी विधानसभेचे, संकल्प बाब, आमचे एडवोकेट कार्लोस एंड अदर्स, तुम्ही सगळे प्रमुख कार्यकर्ता, सगळे बाकीचे कॉन्स्टिट्युएन्सीतले जे कॅन्डिडेट असले आमचे
39 कॉन्स्टिट्युएंसींतले खोशी भोगता म्हाका हिंगासोर आयज तुमकां सगल्यांक प्रमुख काँग्रेस पक्षाचे सगळे कार्यकर्त्यांक एड्रेस करपाक आनी गार्लंड घालतना फुलां घालतना आमचे सगळे आदले लिडर काँग्रेस पक्षाचे महात्मा गांधीचे पोर्ट्रेटाक पळोवन उगडास येता म्हाका. तेणे सांगलेले बी द चेंज यू वॉन्ट टू सी इन दीस वर्ल्ड. आनी ही चेंज गोंयच्या लोकांक पळोवपाक जाय आसली ह्या इलेक्शनाक. 2022 असेंब्ली इलेक्शनाक गोंयच्या लोकांक ही चेंज गोंयांत सरकार नेवो जावचो म्हणून पळोवपाक अशी सगळे लोक सोदताले. बाब गिरीश उलयला, आमचे चिदंबरम जे AICCचे सिनियर ऑब्झर्वर आहात ते उलयल्या. आनी ही चेंज कितें आहली? ही चेंज आहली की नेवो सरकार जावचो, लोकांचे जे मत आहा, जे मनान कितें आहा ते आयकपी सरकार जाय आसलो. आनी म्हाका दिसता जे 67% लोक आसले ते कोण? ते आदले सगळे काँग्रेसमॅन. सगळे काँग्रेस पक्षानूच आसले. म्हाकाय उगडास येता, हांव आदी पयलो काँग्रेसमॅन आनी सगळे जे काँग्रेस पक्षांसून जे गेल्ले, आदी गेले, आता ह्या इलेक्शनाक हे 4 वर्सांक गेले, 3 वर्सांक गेले, वेगवेगळे पक्ष जाले आनी हे पक्ष जावन तेंच्यांनी एक दिशा दाखयली की आमी चेंज हाडूंक शकता म्हणून. आनी हितून मतां स्प्लीट जाली आनी गोंयच्या लोकांक रिजल्टा दिसा कळले की आमी चूक केली म्हणून. सगळे लोक म्हणूंक लागले आमी चूक केली. आनी म्हाका दिसता 125 वर्साचो हो पक्ष, काँग्रेस पक्ष, आयज परतून तेचो फ्लॅग स्ट्रॉंग करपाची गरज आहा, घोट दवरपाची गरज आहा, फावंडेशन तेजें मजबूत करपाची गरज आहा. आनी हे फावंडेशन जर तर मजबूत करतले जाल्यार आयज हिंगासोर जे प्रमुख कार्यकर्ते येयल्या, ती आमची जी दुसरी मिटींग जातली त्या मिटिंगेक डबलान टिब्बलान आसपाक जाय. आनी ते केन्ना आसतले? जेन्ना हे आमचे प्रमुख कार्यकर्ता सोडून गेल्ले इन सर्च ऑफ अ न्यू डॉन, जे तेन्ना स्टार्ट केले, गोंयची नवी दिशा हो कितें तरी आहा, न्यू डॉन, सकाळ, तांकां परत हाडचें पडटलें आमकां. म्हणजे ते आमचेच, आमकां सोडून गेले आनी तांकां परत हाडून हो पक्ष घोट करपाची गरज आहा. देर इज अ बिग टास्क बिफोर अमित पाटकर आनी तेजी टीम, युरिया आलेमांव, विरेन, सावियो आनी तेजी आख्खी टीम, हेंचे कडेन व्हडलो टास्क आहा. एंड वी आर देर, ऑल 11 MLAs and plus the others who are here, who lost by few margins. We are here to strengthen you. ज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जो तर आमकां ब्लॉक घडोवंक शकना आमी, थिंगा 10 पासून मनीस आसल्यार पुरो, पूण ब्लॉक जावो. कार्यकर्त्यांचो हो पक्ष येदो व्हडलो जालो आनी आतां कमी जायत गेलो, पूण तेका जो तो रायट माती घालीत, म्हणजे एक झाड लायता आमी, तेका सारकी सॉयल घालीत, बरी गोबरी घालीत आनी बरें उदक घालीत, तेचे रूट्स जे आहा ते इमिडिएटली कॅच करतले ग्रावंडाक आनी परतून ते रूख जे आमचे बरें ना, सुकला कशें मातशें, ते परतून आमी स्ट्रॉंग करूंक शकता. आनी म्हाका दिसता हें काम करपाक तुमची गरज आहा. आहात तुमी तयार? आवाज सारको येना, अजुनूय जोश बरो आहा तुमच्या भितर.
सगळी महिला अजूनही सारखी फुडाकार घेवपाक तयारी आहा. म्हाका दिसता सगळे जे यूथ आनी दादले आहा हिंगा तेंच्यांनी फुडाकार घेवपाची आयज गरज आहा. आमचे कडेन फुडें पंचायत इलेक्शन येता, MP इलेक्शन येता, तेजे उपरांत आमच्या आमदाराचे इलेक्शन येतले. चॅलेंजीस मोठे आहा फुडें, बरे मोठे चॅलेंजीस आसतल्यो. अशें न्हू की अहेत मेवतले आमकां. संघर्ष करचो पडटलो. वी वील हॅव टू फायट ऑल ऑड्स. पूण ह्या पावटी म्हाका दिसता सगळे प्रमुख जे आसतले पार्टीन, बाब दिगंबर आसतलो आमकां तेंको दिवपाक, मार्गदर्शन करपाक बाब गिरीशूय आसतलो. पार्टीचे टिकेटी पूण बेगीन दिवच्यो पडटल्यो. आयज डिस्कशन जाताले, आमचे CLP मिटिंगूय जाताले, बाब चिदंबरम येयला थिंगाय जाताले की टिकेटी ह्यो कानान सांगचे पडटल्यो कोण कॅन्डिडेट तो तुमी काम करा. यू स्टार्ट वर्किंग. मिनिमम 2 वर्सां त्या कॅन्डिडेटाक दिवची पडटली आमकां. जेन्ना हांव पयलो आमदार जालो म्हाका उगडास येता, हांव 35 इयर्स आसलो आनी हांवें काम म्हाजें सुरवात केली एट द एज ऑफ 32 टू बिकम द MLA एट 35. आनी म्हाका ग्रीन सिग्नल दिल्लें, तूं कॅन्डिडेट आनी कोण ना, तूं काम सुरवात कर. आनी हांवें जें काम म्हाजें सुरवात केलें, हांवें 5 राउंड मारले घराघरांनी. 5 ही 5 राउंड जे म्हाजे आसले, प्रत्येक घरान प्रत्येक मनशा कडेन उलोवप, तेका सांगप हांव बसता तुमची कामां सुटावो करपाक. आनी 5व्या वर्सा जे एट द एज ऑफ 35 जेन्ना 2012 इलेक्शन जालें तेन्ना म्हाका लोकांनी निवडून दिलो. आय वॉज नॉट न्यू टू देम. हांवें 5 राउंड मारलेले, 5वो राउंड एट द टायम ऑफ इलेक्शन. आनी हें आमकां परतून चालू करचें पडटलें. गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटी AICCक सांगून की वो हक आमचे कडेन दिया. यू गिव अस दीस पावर्स that we will decide the right candidate, the candidate who will go to the people, will penetrate every ward, every village. He will make his own team. तो आपली टीम तयार करतलो. जावं ती पहिली 10 जाणांची टीम आनी ती 10 जाणांची टीम 200 लोक जातले. जेन्ना तो 5वो राउंड मारतलो तेज्या वांगडा 500 लोक पावतले. हें आमी करूंक शकता. आनी हें करतलो जाल्यार सगळ्यांनी काम करचें पडटलें. आमच्या लिडरांनी जे आयज आमचे इकरा आमदार आहा, आमकां एक मोतान रावचें पडटलें. वी वील हॅव टू फायट द गव्हर्मेंट इन द असेंब्ली, इनसायड आउटसायड द असेंब्ली. वी वील हॅव टू रेज एवरी इश्यू भरपूर आयज. आयज तुमी पळयला आसतले सिलिंडर जो त्या टायमार कितलो 100 आसलो, आयज 1000 आहा आनी वाडत आहा, 1000 वयर गेलो. बेजीक पेट्रोल, एसेन्शियल्स, आता सगळे एसेन्शियल गुड्स जे आहा इन्क्लुडींग ऑयल, जे आमी कुकिंग ऑयल यूज करता, दाल, हे ते सगळे वाडटले. डिझल वाडले, पेट्रोल वाडले, CNG वाडलो, सगळ्यो वस्तू वाडपाच्यो आहा. कांय कळना ते आतां 1-2 म्हयन्या भितर सगळ्यांक कळतले. सॅलरीज थिंगाच आहा. मुद्दे खूब आहा. प्रत्येक ब्लॉकान रिवायव करपाक बाब अमित आनी तेजी टिमीचें काम, आमचो पाठिंबो आसतलो तेंकां आनी तुमचो सगळ्यांचो. लेट अस रिवायव द ब्लॉक्स. लेट अस स्टार्ट अ न्यू बिगिनिंग. एक न्यू बिगिनिंग चालू करूया प्रत्येक ब्लॉकान. आनी हे ब्लॉक म्हाका दिसता धाकटुले जे आमी स्टार्ट करतले, 1 वर्स 1.5 वर्स जाता म्हणसर येदे व्हडले जातले. पीपल वील कम टू अस. हे जे आमचे आदले लिडर आनी आमचे आदले जे आतांचे यूथ आसूं वा दुसरे जे यूथ आमकां सोडून गेल्ले आहा ते परतून येतले. ते सोडून कित्याक गेले? वेगवेगळे रिजन आहा. तांकां
ह्या इलेक्शनाक कळवले की आमी 4 डायरेक्शनान जर तर वोट घालीत जाल्यार जी पार्टी आमकां जिखलेली नाका ती जिखता म्हणून 4 डायरेक्शन्स 5 डायरेक्शन्स. आनी त्या खातीर ह्या पक्षाचेर काँग्रेस पक्षाचेर परतून ह्या लोकांनी विश्वास दवरपाची गरज आयज. आनी हो विश्वास कोण तांकां दितलो? तुमी सगळे. आमी प्रत्येक घरान वयचे पडटले. वी हॅव लॉंग टायम बट वी वील हॅव टू गो टू द पीपल. वील हॅव टू गो टू द पीपल विथ डिफरंट लिफलेट्स. म्हारगाय वाडली लिफलेट, आनी कितें इश्यू जालो तेजी लिफलेट काडली, तेंच्या लोकांच्या घरान परत गेले. आनी कितें तरी इश्यू आहा तो इश्यू घेवन गेले. कोलाचो इश्यू आसतलो, डबल ट्रॅकिंगाचो इश्यू आसतलो, 3 लिनियर 3rd लिनियर प्रोजेक्टान आमी मातशें तरी सुप्रीम कोर्टान आमकां जस्टीस दिल्ली आहा की नो मोर कटिंग ऑफ द ट्रीज म्हणून. हे सगळे इश्यू घेवन आमकां लोकां मदेकात परतून आनी एकदां वयचें पडटलें. आनी आमी लोकां कडेन वचतूच जाल्यार लोक आमचेर परतून विश्वास दवरतलो. हे जे कम्युनिकेशन गॅप जे फाटी उरले आमी, हेच हे एकूच कारण कम्युनिकेशन गॅप. आनी हे गॅप जो तर आमी बोत्तले, वी वील हॅव टू हॅव गूड टायज विथ द पीपल, विथ आवर नेबर्स इन द वॉर्ड्स, विलेजीस, इन द म्युनिसिपॅलिटीज. आनी जे गॅप आमकां ब्रीज करपाक जाय AICC कडेन. आमचो बाब दिगंबर आतां CWCचो वर्किंग मेंबर जाल्लो आहा, परमनंट इन्वायटी जाल्लो आहा. बाब गिरीश आहा. आमी परतून दिल्लीक वचोन आमी पटोवन दितले की वी आर बिल्डिंग अ न्यू काँग्रेस इन गोवा. वी आर गोइंग टू सिलेक्ट सम गुड कॅन्डिडेट्स where we will 100% win. We will give them, we will see for 1 year, 1.5 year how it goes, and then give them a green signal. Then yes, you go ahead, do whatever is required. We have to win the seat. आणि इतूनच आमकां यश मेळटलें म्हणून म्हाका गॅरंटी आहा. आनी तुमचेर सगळ्यांचेर विश्वास धरून म्हाजी 2 उतरां हांव सोंपयता. सगळ्यांक देव बरें करूं. आनी एक गॅरंटी दिता की आमी ह्या दिशेन जर तर फुडें वचत जाल्यार आमकां यश म्हणटा पळय तें आमकां जे मेळपाक जाय, काँग्रेस पक्षाक मेळपाक जाय, गोंयच्या लोकांक मेळपाक जाय, तें 100% मेळटलें. थँक्यू. देव बरें करूं मायकल बाब. आनी आतां तुमच्या मुखार येतात आदले मुखेलमंत्री आनी मेंबर ऑफ पार्लमेंट श्री फ्रांसिस्को सार्दीन. AICC General Secretary Bab Gundurao, तेज भशेन Leader of the Opposition, Adlo Leader of the Opposition, Adlo President, Novo President, Amit Adlo President, सगळे हांगा हाजीर आशिल्ले मानेस्त आमदार, थोडे कॅन्डिडेट जे कांय कारणांक लागून पिड्डेर जाल्यात ते, आमचो वर्किंग प्रेसिडेंट, दुसरे मानेस्त हांगा जमले म्हजे मोगाड इश्टांदो आनी काँग्रेस कार्यकर्त्यांदो. उमेद भोगता इलेक्शन जाले उपरांत तुमकां सगल्यांक तुमचे मदें मुखार येवन 2 उतरां उलोवपाक. सांगले ते भशेन आयज नवी टीम आमचे काँग्रेसाची सुरू जाल्ली आसा. ती नवी टीम आसूं आनी पोरणी टीम आसूं, तुमी आमच्या बरोबर काँग्रेसाच्या बरोबर नाय जाल्यार काँग्रेस केन्नाच वयर सरचो ना. काँग्रेस आयज पर्यंत वयर काडला. म्हजे सारके इतले पारी जिखले फकत तुमकां लागून. तुमी काँग्रेसमॅनान आमची पार्टी वयर काडलेली आसा. म्हाका आयज कितलेच जावन आमचे मेळ्ळोले आसात जे आदीं पुरान आनी आतां पुरान काँग्रेसाचे बरोबर आयल्यात.
आनी आसात. हांव सगळे आमचे जिखून आयल्यात तांकां परबी दिता, पूण तांच्या मायज हांव परबी दिता आमच्या कार्यकर्त्यांक. तुमी तांकां जिखून हाडलेले आसात आनी जे जिखूंक नाय तेय तेच भाशेन तुमकां हांव शिटकावणी दिता. जे आमचे कार्यकर्ते जे आसात तांणी घोडे इतले आनी मायज काम केल्लें जाल्यार घोडे ते हारल्यात ते जिखपाचे. तुमकां हांव सांगूंक सोदतां, कोण जिखतलो जाल्यार आमकां इंडिविज्युअल जायच, पूण तुमचे सारके कार्यकर्ते जे आयज पर्यंत तुमी काँग्रेसाक गोंयांत देशाचे मागीर उलोवचे, तुमी जिवन दवरलेलो आसा, तुमकां लागून ही पार्टी इतली वयर सोडल्या आनी जरूर तुमी वावतलेत आनी परती वयर काडटले तो म्हाका दुबाव ना. जायते जाण उलयले की जायत्यो पार्टी आयल्यात, ह्या मुखार येतल्योय आदीं आशिल्ल्यो आनी आतांय आसात. ह्यो पार्टी येतात ते कोणाक बंद करपाक जायना, पूण तुमकोडे आनी आमकोडे बराबर रावपाक, तुमकोडे आनी आमी बराबर रावन जे गोंयची पळयात कोणें इतलो डिवेलपमेंट केल्लो आसा तो. राणो आशिल्लो इतले वर्सां चीफ मिनिस्टर, हांव 5 मंत्री आशिल्लो, सीएमूय जालो आनी दिगंबर आशिल्लो चीफ मिनिस्टर. तेन्ना हिंगा सगल्याक ही आमची गोंयची उदरगत जाल्ली आसा. हे सरकार पडे आसात ते फकत उलोवपाक कितें केलां. आतां सांगले ते भशेन पेट्रोलाची दर खूंय पावल्ली आसा, गॅस खूंय पावल्लो आसा, दुसरी म्हारगाय खूंय पावल्ली आसा. तुमकां तो देंवोवपाची आसा. सेंट्रल टॅक्स म्हणटा तुमचे आतां ना, थिंगाय सरकार तोच. पूण हिंगाचे सरकाराच्यान वॅट देंवोवन हो प्रायस देंवोवपाक शक्य आसा, पूण ते करिनात. सांगले ते भशेन पे चडूंक ना, पूण ह्यो वस्तू आयज म्हारगाय खूंय पावल्ली आसा. तेन्ना हांव आमचे गोंयचे जनतेक उलो मारतां, काँग्रेस आसतना हें तुमी पळोवंक ना, कित्याक काँग्रेसाक काळीज आशिल्लें लोकां खातीर. तेन्ना कांय काबार जावंक ना. आयज पळय जालां 5 वर्सांनी आनीक लिस्टां वतलें, तें मातशें दूख भोगता. एक हाल्या गेम पिड्डे जालो, 2 म्हयन्यांनी परती गेम येता, तो ट्रेनिंग करून मुखार वचपाक शक्य आसा. पूण इलेक्शनाक आतां 5 वर्सां रावचें पडटा. पूण हांव तुमकां मागूंक सोदतां, आतां पंचायताची इलेक्शन येतली, ती सिंबलाचेर वचनात, पूण तरी आसतना जे आमचे बराबर लोक आशिल्ले तांकां तुमी वयर काडपाक जाय. तेन्ना इनडायरेक्टली तुमी काँग्रेसाक वयर काडटात. 2 वर्सांनी आमची एमपीची इलेक्शन येतली. हांव फाटले फावट हांव बसूंक ना, म्हाका तिकेट दिवंक ना, पूण जेन्ना म्हाका तिकेट दिली 20 दीस मेळ्ळे. तेन्नाचोय आसात आमचे कार्यकर्ते लिडर, तुमी सगळ्यांनी काम करून म्हाका 20 दिसांनी निवडून दिल्लो आसा. हें तुमकोडे हें काम तुमचे आतां आसा आनी तुमी जाय जाल्यार तुमी हें करून दाखयल्लें आसा. आमकां पार्लमेंटांत 2 वर्सां मायज हे कोविडाक लागून कांय करूंक मेळूंक ना, पूण हे पावटी आमकां चान्स मेळ्ळें. नॉर्मल आमचें पार्लमेंट चालू जालो तेन्ना हांवें 2-3 वस्तू वयर काडले आसात. एक आमचो फोर्ट, आनी तेन्ना आमच्या आमदारांकूय सांगता, कित्याक फोर्ट तांणी ज्युरिडिक्शन वाडोवन एकोदान काबू येल्ले आसा काबदेरान, येवदान हिंगा हाडलोले आसा आमचे सांजासींत. हांवें थिंगा उलोवन सांगिल्लें आसा की तुमी ज्युरिडिक्शन जें आसा पोर्टाचें, तें पोर्टाचे भायर वचो नाकात. हे आमचे आमदार आसात. हांव तुमकोडे मागतां तुमी असेंब्लींत हें वयर काडून एक पास करात आनी तेन्ना आमचे सारके जे कास्तार आसात, वी आर एम्बेसडर्स ऑफ दी स्टेट टू द सेंटर, ते म्हज्यान आनीक एक पावटें जोरान हें वयर काडपाक शक्य आसा, पूण असेंब्लीन पयलीं पास करात. दुसरे आमचे बाणावलेचे हिंगा लोक आसात, जी आमची हायवे जी आसा ती स्टिल्साचेर जावची,
जावची म्हूण हांवें रेज केलें, उलयलो, मंत्र्याकूय मेळ्ळो आनी म्हाका दिसता त्या मंत्र्यान म्हाका एश्युरन्स दिला की आमी ते स्टीलाचेर कोतल्यात आनी पायपां आसात ती बंद कोतल्यात. हांव तुमकोडे मागतां आयज पर्यंत तुमी हांव काँग्रेस म्हणून तुमी म्हाका निवडून दिल्लो आसा आनी हांव विसरूंक ना. मुकोडे कितेंय पळय काम जाता तें हांवें केन्ना फाटीं दवरूंक ना. तेन्ना आनीक एक पावट आमच्या भावांक आनी भयणीक उलो मागता, जी आमची पार्टी इल्ली फाटीं आसा हे पावटी आमकां सरकार करूंक मेळूंक ना. जायात जाग्यार काम करात आनी मुखार काँग्रेस परतो स्ट्रॉंग जातलो हें तुमच्या हातांत आसा आनी तुमी कोत्तलात हें आश्वासन घेवन हांव म्हजी 2 उतां सोंपयतां. देव बरें करूं. आणि आता तुमच्या मुखार येतात आदले मुखेलमंत्री आणि काँग्रेस वर्किंग कमिटीचे परमनंट इन्व्हायटी श्री दिगंबर कामत. गोय प्रदेश काँग्रेस समितीचो नवो अध्यक्ष बाब अमित पाटकार, प्रदेश काँग्रेस कमिटीचो माजी अध्यक्ष बाब गिरीश चोरणकार, काँग्रेस लेजिस्लेचर पार्टीचो नवो लीडर बाब मायकल लोबो, AICCचो इनचार्ज बाब दिनेश गुंडूराव, ऑब्जर्वर्स बाब प्रकाश जी, बाब सुनील जी, आमचो दक्षिण गोंयचो खासदार आनी माजी मुख्यमंत्री बाब फ्रांसीस सार्दीन, विधानसभेतले म्हजे सहकारी बाब युरी, बाब एल्टन, बाब डिलायला, राजेश, बाब आमचो आलेक्स, रुडॉल्फ, केदार आनी आमचे माजी केंद्रीय मंत्री बाब रमाकांत खलप, पक्षाचे सगळे पदाधिकारी, नवे डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट बाब सावियो आनी बिरेंद्र हांगा हजर आशिल्ले सगळे आमचे कॅन्डिडेट्स जांणी मोठे धाडस करून ह्या खेपेक इलेक्शन लडयलें, थोड्या मतांनी थोडे जाण हारले आनी पक्षाचे कार्यकर्ते. आज काँग्रेस पक्षांत एक बरी गजाल घडटा आनी तें म्हणजे चिदंबरमान सांगले त्या भशेन जनरेशन नेक्स्ट हांचे कडेन काँग्रेसची लिडरशीप आज सोंपयली वता आनी तातूंत बाब अध्यक्ष अमित पाटकर आनी CLP लिडर मायकल लोबो. म्हाका खात्री आसा की काँग्रेस पक्ष आख्ख्या देशभर जनरेशन नेक्स्ट मुखार हाडपाचो प्रयत्न करता. ही एक बरी गजाल आसा. हांव बाब अमित पाटकराचे आनी मायकल लोबोचे अभिनंदन करता आनी म्हाका खात्री आसा की तांच्या दोगांच्या लिडरशिपी सकल काँग्रेस पार्टीक बरे दीस मुखार येतले ह्या बद्दल म्हाका इल्लोय दुबाव ना. आमचे जे कार्यकर्ते अल्टिमेटली हांव सदांच मानतां की कॅन्डिडेट जिखतलो, पक्ष जिखतलो जाल्यार कार्यकर्ते हे पक्षाचे बॅकबोन. गेल्ली 10 वर्सां काँग्रेसी कडेन पावर ना तरी आसतना काँग्रेसचो कार्यकर्तो ज्या पद्दतीन ह्या इलेक्शनाक वावरलो त्या खातीर सगळे कार्यकर्त्याक हांव तकली बागून नमस्कार करता. पावर आसतना सगळे येतात, पावर नासतना आमी सगळे पळयलां, पावर ना तेन्ना सगळे वतात आनी म्हणून पावर नासतना सुद्दां काँग्रेसच्या कार्यकर्त्यांनी ह्या इलेक्शनाक जीव तोडून काम केलें. सीट कमी येवं, कॉम्पिटिशनात किंवा रेसींक विजय आनी पराभव हो निश्चित आसता. विजय पचोवपाकी ताकद जाय पडटा, पराभव पचोवपाकी ताकद जाय पडटा. म्हाका खात्री आसा काँग्रेसच्या कार्यकर्त्या कडेन पराभव पचोवपाची ताकद आसा, कारण लोकशाहीत नंबर हो इम्पॉर्टंट. आमी गणित कितलेंय मांडलें, आमी कितलेय स्टॅटिस्टिक्स लोकांक सांगले तरी आसतना लिमाणे जिता वही सिकंदर म्हणटा पळय तशें जाचे कडेन जड नंबर तो जैतिवंत अशें धोरण आसा लोकशाहीत. आनी त्यामुळे लोकांनी विचार करून वोटींग करपा जाय आशिल्लें, जें जालें ना आनी ताका लागून इतले त्रास काडून सुद्दां काँग्रेसच्या कार्यकर्त्यांक दुख्ख जाता. इतले त्रास काडून सुद्दां थोडे सीट आमचे 7-8 सीट आमचे अशे थोड्या मतांनी गेले, स्प्लीट ऑफ वोट जावन गेले. पूण तरी आसतना कार्यकर्त्यांनी नाउमेद जावचें न्ही. तुमकां आतां नवी टीम मेळिल्ली आसा आनी म्हाका खात्री आसा हांव म्हज्यो शुभेच्छा बाब अमित पाटकराक आनी मायकल लोबोक आनी सगळ्या तांच्या टिमीक दिता आनी म्हाका खात्री आसा की ह्या नवे टिमीच्या हातांतल्यान
भरघोस काम जातलें आनी काँग्रेसीक मुखार बरे दीस येतले अशी अपेक्षा बाळगिता आनी देव बरें करूं म्हणटा काळजांतल्यान. जय हिंद, जय गोवा. आणि आता आपले मनोगत व्यक्त करपाक आमचे मुखार येतात AICCचे इन्चार्ज श्री दिनेश गुंडूरावजी. The newly appointed Goa Pradesh Congress Committee President Shri Amit Padkar ji, the former President Shri Girish Chodankar ji, CLP leader Shri Michael Lobo ji, former CLP leader and member of the CWC Shri Digambar Kamat ji, Member of Parliament Shri Francisco Sardina ji, Working President Yuri Alamau ji, Senior leaders of the Congress Shri Alexios Equara ji, Shri Sankalp Amonkar, Shri Carlos Ferreira, Alton, all our MLAs, Delilah, then Rajesh, Rudolph, Kedar, and our senior leader Shri Ramakant Kalap, our observers from AICC Shri Prakash Rathod and Sunil Hanmannawar, the newly appointed District Congress Presidents Shri Savio De Silva and Viren Shirodkar, Srimati Pramoda Salgaonkar, our Treasurer James, then all our frontal organization chiefs, Srimati Beena Naik, Shri Varad, our Youth Congress, NSY, Naushad, and our all our other seniors, and all the senior leaders and workers of the Congress Party, our candidates who contested in the last election, our District Congress Committee, Pradesh Congress Committee, Block Congress Committee members, and dear friends. As many leaders have spoken already, there is a new beginning that is taking place today. All of us worked together in difficult circumstances in the last election. We all know what happened in the last 5 years after the results of 2017, when the Congress Party ought to have formed the government, and when we failed to do so, that itself was a disappointment. And subsequently, when many MLAs of the Congress Party defected, we were reduced from 17 to 5. And then in that 5, we had 4 former chief ministers. And in that, we all know what all happened to all those candidates who were MLAs. So it was a very difficult time for the party to keep the morale of the party up, to keep the spirits of the party up, to keep our workers together. And at the same time, there were many other political parties also entering the arena, some which came just 5 to 6 months before the elections. Despite all that, we managed to put up a good fight. We have lost the election, but I think the Congress Party today is stronger than what it was before. Today we've got 11 good MLAs in the assembly. We've got many candidates who fought very well in the constituencies that they were given. Our workers worked very hard to see that our candidates win. The party did a good campaign. Our senior leaders came
we put in all our efforts. Yes, of course there is something lacking. That's why we could not win the election. That is the many reasons I've already mentioned. We were in a situation where people had put a big question mark on the Congress party. People were questioning the Congress party, that will the Congress party be able to defeat the BJP? So people started looking for other alternatives, and that is in democracy very fair. People want alternatives. And in this election, if you see, like what everybody has told, there is, the people's mind was not clear on who will defeat the BJP. We tried to convince them that it is only the Congress party which can defeat the BJP, no other party can defeat the BJP. And today the results prove that without the Congress party, there is no party which can take on the BJP, not only in Goa but across the country, and only the Congress party can do it. Now people are realizing it. But it's a bit too late. We can't blame the people because of the situations that existed at that point of time. People vote as per their wishes, and we have to respect that mandate. We have to respect that. But now there's an opportunity. Just like how everybody spoke, one thing is clear. The Congress party is the principal opposition party in the state today. And we have to play that role with utmost sincerity, keeping up to our promises, going to the people, taking up the issues, and be a vibrant opposition in the state. When people will feel that yes, there is no other alternative to the BJP but the Congress party. That is our responsibility today. And I have full faith in the new leadership that has been given to us by Srimati Sonia Gandhi ji and Shri Rahul Gandhi ji. Yes, there was a lot of discussion what to do. Girish ji and Digambar ji, we all worked together as a team. Alex Sequeira ji, all of us, we put in our efforts. And I will not say that anybody faltered at any given point of time. All have done their very best. I put my best, they put their best, everybody put their best. But the results, once they have come, and once we have to go forward, there had to be a change, there had to be a new direction and a new beginning. And I think for the first time, the Congress party has taken a step, I don't think has taken a step anywhere in the country today. That they've given a PCC president post to a 38-year-old person. Your age is 38? 38-year-old person. That itself is a change in the mindset. That itself is a message to the people that Congress party is ready to change, is ready to adapt, ready to alter the way it thinks and does. And today we are going to go to the people with a new leader, a new leadership and a new direction. We made Yuri Alamo the working president. I don't think he is above 40 also. He is 36. So 38 and 36. So these are the two pillars that are going to run the Congress party in Goa today. Mr. Amit Patkar and Mr. Yuri Alamo. Both are within 40 years. That itself is a revolutionary step in my thinking. And then our CLP leader, Michael Lobo and Sankalp. Both are also, Michael is I think about 45 and Sankalp is about 44, 45. So both young faces in the assembly. And I'm sure that this team, with this direction, with the support, with the experience of Shri Digambar, Shri Girish, Shri Alex and all the other seniors who are there, I think we have got the potential now to say that 2027 the Congress can come back to power if we start working from today onwards. If we start working towards that mission 2027 from today onwards, with this team, with our young leaders,
we have the opportunity to come power in 2027. But for that, we need to start now. We need to start together. We work together as a team, build the organization, go to the blocks, go to the booths, meet the people, address them, talk to them. People are not going to come to you. You have to go to the people. You have to approach them. We have to approach different sections. We have the Minority Congress, we have the Backward Congress, we have the Mahila Congress, Youth Congress, NSY, all these organizations. We need to make them go everywhere, meet people, talk to people, discuss, take up the issues. There are many issues today. Today the country is suffering. Today the price rises, inflation, there is joblessness, there is no employment. The Bharatiya Janata Party's government has only promised Achhe Din, but there is no Achhe Din in reality. Today everybody is suffering. But why are they winning elections? They're winning elections because they have a dedicated cadre, they work more systematically, and they're able to divert the attention of the people from real issues. Today the real issues are not being discussed. Today they are spoiling the whole atmosphere of the country. They're communalizing the whole atmosphere. They're trying to pit Hindus against Muslims against Christians. They want to create that entire environment throughout the country today. Because real issues, they don't want that to be discussed. So we have to, the Congress Party's duty is today to take up those issues, to bring back those issues back to the back in focus, back on the center stage. Let us not get diverted by what the BJP agenda is. Their agenda is to confuse and divide and communalize. Our agenda is what? Our agenda is to bring people together, to create harmony, to take up the real issues, and to try and be the voice of the people today. And that is the duty the Congress Party has to do, and I am confident that in the days to come, we will be able to do it. And for that, all your support will be required to this new team. There may be many issues that we won't be very happy about. We may be liking somebody, we may not be liking somebody. But today, we have to put that behind us. Whatever has happened till the elections and before the elections, let us put behind us. Now we have to move forward. We have to give our full strength and support to Amit, Michael, Sankalp, Yuri, and this new team. We have to give them the support, we have to give them the advice, we have to give them the suggestions, and work together as a team. Working together as a team, I think that unity, that is going to really, I think, get the people's attention back towards the Congress. We have got 22% vote. We have to take it up to 40%. To win Parliament, we have to cross 45%. How do we do that? How do we touch 45% of the total votes? It's not going to happen by magic. It's not just going to happen by itself. I agree with what Michael was saying. I agree with what some of the other leaders were saying, that we should now work at the village level, at the block level, and set the agenda. We have to set the agenda. We have to ask the questions. We have to put the pressure on the government. We have to focus on the issues. And that is possible. And I'm sure in the days to come, Panchayat, Parliament and Assembly, in all these three, we should strive to do well. And I'm confident that we will do well. So I wish this team all the very best, and my support as long as I'm in charge. I'm sure I'll be continuing for some more time. I don't think I'll be changed as of now. So I will be with you people, work with you, and give whatever support and whatever advice from my side. Thank you very much, and wish you all the very best. सगळ्यांनी आपल्यो भावना आनी आपले मनोगत व्यक्त केल्लें आसा. हांव जाणा अमिताचे तकले बरो पेज आयला, कपलाक आटयो पडल्यात, पूण ताचे भितर ही आव्हानां पेलपाची तांक आसा अशें म्हाका दिसता. तो तरणाटो जावन आसा, तो बरो बुदवंत आसा, हें आमी लक्षांत घेवंक जाय. आनीक ह्या बुदवंतकायेचो उपयोग करून आनीक आपल्या आंगात जी शक्ती आसा, त्या शक्तीचो वापर करून तो आमचो पक्ष खांदार मारतलो आनीक यशस्वीपणे फुडली वाटचाल आमकां दाखोवन दितलो. ताजे कांय उचफडते आसतले, ताज्यो
ताजे कांय अपेक्षा आसतल्यो तुमचे कडल्यानी आनी ताजे कांय हावेसी आसतले. बाब अमित, तुवें हावेस हांगा व्यक्त करून दाखोवचे. बाब अमित पाटकर. आयच्या ह्या कार्यक्रमाक माचेर उपस्थित आशिल्ले आदले GPCCचे प्रेसिडेंट गिरीश बाब चोडणकरजी, AICCचे आमचे सिनियर ऑब्झर्वर जे फ्लायट आसा म्हणून गेले, श्री P चिदंबरमजी, तसेच AICC गोवा डेस्क इंचार्ज श्री दिनेश गुंडूरावजी, हालींच काँग्रेस वर्किंग कमिटीचे परमनंट मेंबर जे जाल्यात आणि आदले मुखेलमंत्री श्री दिगंबर कामतजी, साऊथ गोवाचे MP श्री फ्रांसिस्को सार्दिनाजी, आमचे नवे CLP लीडर श्री मायकल लोबोजी, आणि तसेच आमचे जे बाकीचे आमदार निवडून आयिल्ले आणि आदले मंत्री बाब श्री आलेक्स सिक्वेराजी, श्री युली आलेमाव, श्री कार्लूस फरेरा बाब, श्री संकल्प आमोणकर, श्रीमती दिलेला लोबो, रुडॉल्फ फर्नांडीस, आल्टन डिकोस्टा, राजेश फळदेसाय, केदार नाईक, आणि तसेच AICCचे ऑब्झर्वर सुनील राठोडजी, दुसरे ऑब्झर्वर सुनील हनुमानवारजी, बाकीचे फ्रंटल ऑर्गनायझेशन आमचे महिला अध्यक्ष बीना मॅडम, यूथ काँग्रेसीचे बाब वरद, NSUIचे बाब नौशाद, आमचे आदले मंत्री रमाकांत खलपजी, आणि बाकीचे आमचे ऑफिस बेरर्स, म्हणजे बाकीचे वांगडी जे एस्पिरंट्स कॅन्डिडेट आशिल्ले जे थोडे बारीकशे मतांनी पडले ते, बाकीचे आमचे ऑफिस बेरर्स, हांगा जमिल्ले सगळे काँग्रेसमॅन, मिडिया भाव भयण, आणि 2.5 लाख जे काँग्रेसीक वोट केले ते जे लायव्ह आज पळयता, आणि तसेच बाकीचे 5 लाख जाणी दुसऱ्या पक्षाक मतां मारली, तांकां सगळ्यांक हांव हात जोडून नमस्कार करता. आज महात्मा ज्योतिबा फुले हांची जयंती आसा, सो तांकां आमी येदोळ फुलां अर्पण करून तांकांय नमन करता. एक सोशल रिफॉर्मर आणि वुमन एज्युकेशन, एक कोणे वुमन एज्युकेशन जर तर मुखार व्हेलें आणि कास्ट सिस्टम ही आमच्या देशान जर तर काडपाचें कोणे काम केलें जाल्यार म्हाका दिसता तें महात्मा ज्योतिबा फुले आणि तांच्या मिसेसीन केलें. पयले सुवातेर हांव आमचे AICC आमचे काँग्रेस प्रेसिडेंट हांच्या मना काळजांतल्यान हांव धन्यवाद करता की तांणी म्हाका गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीचो अध्यक्ष म्हूण नेमलो. आणि जे दीस लेटर आयले म्हणजे हांव खरें मनांतल्यान तुमकां सांगता, जे दीस जे लेटर आयले म्हाका एक्चुली खबरूय ना, ते ट्विटराचेर जेन्ना हांवें ANIचो एक ट्वीट पळयलो आणि तातूंत लेटर आयले तेन्ना आय वॉज शॉक्ड की म्हाका GPCCचो प्रेसिडेंट केलो म्हणून. आणि हांव कित्याक सांगता, 1-2 दिसांनी खंय तरी आमचे जे विरोधी पक्ष आसा तांणी खूब स्टेटमेंट केले, ताचेर येता हांव मागीर मुखार. पूण हांव आमचे प्रेसिडेंटाचे धन्यवाद करता, तशेंच आमचे सिनियर जे काँग्रेस लीडर आशिल्ले जाणी म्हजें नांव सजेस्ट केलें. म्हाका खरेंच खबर ना म्हजें नांव कोणें सजेस्ट केलें तें, पूण हांव सगळ्यांचे धन्यवाद करता की आज तुमी येदी व्हडली जबाबदारी म्हज्या हातीन दिल्ली आसा. आय नो म्हजो एक मित्र हांगा बसला पूण हांव ताचें नांव घेना, एक बरो मागपी म्हजो, ताणें म्हाका सदांच सांगिल्लें, द पाथ, आय नो दीस पाथ is not a bed of roses and neither it is bed of thorns. It is a position pregnant with responsibilities and accountabilities.
आणि हे जर तर सफल करतलो जाल्यार म्हाका तुमच्या सगळ्यांचो साथ जाय. तुमच्या बगर हे कशेंच शक्य ना. म्हाका दिसता म्हज्यो स्ट्रेंथ आनी विकनस कितें हें म्हाका खबर आसा. एक परसेप्शन आशिल्लें, एक 6 म्हयन्या पयलीं परसेप्शन आशिल्लें की अमित पाटकर म्हणटा तो एक पॉलिटिकल फिगर न्ही. बट आय न्यू माय स्ट्रेंथ. आनी जेन्ना काँग्रेस पक्षान म्हाका टिकीट दिली आनी हांव खरेंच आभार मानता म्हजे एंटायर ब्लॉक कमिटी हांगा आसात, तशेंच म्हजे जे मित्र जाणी कुडचडे खातीर काँग्रेस म्हळ्यार जी 10 वर्सां थंय एक तुमकां खबर आसतलो एक पावरफूल बीजेपीचो आमदार थंय मंत्री म्हूण आशिल्लो कुडचडे, एक बारीकसो गांव थंयच्यान हांव जल्माक आयलो, ताका कुडचडे हांव रिप्रेझेंट करता. आनी म्हाका आज अभिमान आसा जे 9300 लोकांनी जे म्हाका मतां दिली आनी जे म्हजे एंटायर जे ब्लॉक आनी जे सगळे मित्र बरोबर रावले. आमी मियर आय नो आय हॅव लॉस्ट, बट वी हॅव लॉस्ट विथ अ मियर मार्जीन ऑफ 672 वोट्स. जो मनीस हाज्या पयलीं सदांच 9-9 हजाराच्या लिडान येतालो, थंय खंय तरी आमी काँग्रेस पक्ष हो बिल्ड केलो आनी ताजें लीड 9 हजारा वयल्यान 600चेर हाडलें. सो हांव तुमचे सगळे 9300 कुडचडकाराचे धन्यवाद करता, कित्याक आज तुमी म्हाका मतां दिली म्हणून कदाचित पार्टीक दिसलें की खंय तरी कुडचड्यार आमी काँग्रेस घट केली आनी तांकां दिसलें की हो एक युवा नेता खंय तरी गोंयान मुखार कितें करपाक शकता. म्हाका दिसता जशें आमच्या बाकीच्या लिडरान सांगलें, मायकल बाबान सांगलें, आमचे दिगंबर बाबानूय सांगलें आनी दिनेश गुंडूरावान सांगलें की आयडिया म्हणल्यार मंत्र आमचो कितें आसपाक जाय की काँग्रेस पक्ष हो म्हाका दिसता लोकां मेरेन पावपाक जाय. आज जवळ जवळ 67% जे वोट आसात ते अगेन्स्ट बीजेपी, अगेन्स्ट गव्हर्मेंट आसा. म्हळ्यार खंय तरी एक लोकांक आक्रोश आशिल्लो ह्या सरकाराचेर. आनी म्हाका अशें दिसता की खंय तरी एज अ पक्ष म्हाका दिसता आमी फेल जाले लोकांक एक नरेटीव दिवपाक की बाबा काँग्रेस पक्ष जर तर पावरान आयली जाल्यार आमी बारीक सामान्य मनशाचें कशें आमी जीवन सुदारपाक शकतात तें. कित्याक 67% अगेन्स्ट द गव्हर्मेंट आशिल्लें. हांव खरेंच येदोळ बाकीच्या लिडरांनी म्हटलें, पण माय क्लोज फ्रेंड एंड माय गायड श्री गिरीश चोडणकर बाब, एक्चुअली तांणी ही हॅज डन अ स्प्लेंडेड जॉब. पार्टी जवळ जवळ 2 वर्सां पयलीं वॉज इन शॅम्बल्स. 10 आमदार आमचे बीजेपीन गेल्ले आनी जशें दिगंबर बाबा आमचे गुंडूरावान सांगलें की 5 आमदारा वयल्यान इलेक्शन टायमाचेर आमी 1 आमदाराचेर आयले. सो 1 आमदार खरें पळोवपाक गेले जाल्यार काँग्रेस पक्षान 1 आमदारा वयल्यान 11चेर आमी पावल्यात. आनी म्हाका दिसता हें फूल क्रेडीट गिरीश बाब, आमचे दिगंबर बाब आनी बाकीचे काँग्रेसमॅन, जे काँग्रेस कार्यकर्त्यांनी जे काम केलें, बाकीचे फ्रंटल ऑर्गनायझेशन, जे यूथ आसूं, महिला आसूं, आमचे सोशल मिडिया टीम आसूं, म्हाका दिसता दे डिजर्व अ बिग राउंड ऑफ एप्लॉड्स. एका वयल्यान 11 हाडप जेन्ना एक ट्रस्ट डेफिसीट आशिल्लो गोंयान. म्हाका खबर आसा जेन्ना आमी कॅम्पेनिंगाक डोर टू डोर वताले तेन्ना लोक आमकां पयलो प्रश्न विचारतालो, उरतले मरे तुमी, मतां मारलेले उरतले मरे काय म्हणून. सो त्या लोकांक वचून कन्विन्स करप, तांकां एक तो ट्रस्ट फॅक्टर बिल्ड करप. आज जे हांगा 11 आमचे आमदार आसात, खरेंच तांचे आमी म्हाका दिसता परत म्हणजे ताळयो मारून तांकां आमी एप्लॉड्स करपाक जाय की तांणी एका वयल्यान 11चेर व्हेले. आनी आतां सदांच आमी उलयतात की ना खंय तरी वोट शेअर आरजीन व्हेलो किंवा दुसऱ्या पक्षान व्हेलो. गोंया भितर जो ST वोट आसा तो सगळ्यान मॅक्झिमम, आय डोंट नो कितल्या लोकांक हे खबर आसा, पूण मॅक्झिमम ST जो वोट आसा तो आमच्या केपें कॉन्स्टिट्युएन्सीन आसा. आनी आमचे जायंट किलर बाब एल्टन हांगा आसात माचयेर. सो तेंच्या कडल्यान आमी शिकपाक जाय की बाबा हे 43% ST वोट शेअर ज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आशिल्लो थंय तांणी दुसऱ्या पक्षाक वोट डिवायड जावपाक दिले ना. आनी ते जवळ जवळ म्हाका दिसता 4,000 मरे ऑलमोस्ट 6,000 वोट्स. विक्टरी ऑफ मार्जिन 4,000 मतांनी तांणी आदले डेप्युटी चीफ मिनिस्टराक उडयलो.
सो म्हाका दिसता खंय तरी जशें आमच्या बाकीच्या लिडरान सांगलें की पक्ष म्हणटा तो प्रत्येक मनशा कडेन पावपाक जाय. पक्ष म्हणटा तो आमी प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे पेडणे जावं, सत्तरी जावं, काणकोण जावं, ह्या प्रत्येक भागान आमी वचचें पडटलें. आनी तें जर सगळें करतलो जाल्यार म्हाका तुमच्या सगळ्यांचो साथ जाय. इलेक्शन जावन आज बीजेपीचें गव्हर्मेंट जालां आनी केन्नाच म्हाका दिसता रोकडेच जर अशें केन्ना फंक्शन जाल्यार खंयच्याय पॉलिटिकल पार्टीन इतली व्हडली स्ट्रेंथ जायना. आनी तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद करता की तुमी आज जे हांगा आयल्यात ते खरे काळजांतल्यान तुमी काँग्रेसीक मोग करता म्हणून तुमी आज हांगा आयल्यात. आनी तुमची ही आज उपस्थिती पळोवन आमकां सगळ्यांक एक मोटिवेशन आयलां, म्हाका तरी आयलां. एक एश्योरन्स दिता की म्हजो 100% टायम डेडिकेशन ह्या पार्टी बिल्ड करपा लागून हांव दितलो आनी ग्रासरूट लेवला वयल्यान ही पार्टी आमी बिल्ड करया. एक्चुअली ह्या सरकाराचेर म्हाका दिसता एंटी इन्कम्बन्सी आशिल्ली आनी लोकांचे विचार एक्चुअली काँग्रेसी तर्फे आशिल्ले, पूण म्हाका दिसता खंय तरी आज जे 67% जे लोक आसात ते खंय तरी आज सॅड जाल्यात की आमी जर तर तेन्ना जर तर सारको जर विचार केल्लो आनी जर काँग्रेसीक जर तर मतां दिल्ली जाल्यार आज खंय तरी काँग्रेसीचें सरकार जाता आशिल्लें. जेन्ना ही रिस्पॉन्सिबिलिटी मेळ्ळी तेन्ना हांवें पसून फूल पयलीं फक्त हांव कुडचडे पुरते फोकस करतालो. आमचे AICC ऑब्जर्वरान एक हांव आयकतालो, तांणी म्हटलें की वायब्रंट ओपोजिशन आतां आज आमकां मेळ्ळा. सर एक्चुअली मैंने एक कॉन्सेप्ट चालू किया था जब आई वेंट इनटू कैंपेन दैट आई विल मेक कुडचड़े वाइब्रेंट. आई मीन यहाँ पे मेरे सारे कुडचड़े के जो भाई हैं उनको पता होगा, आई मीन उनको सबको पता है. ड्रीम वॉज टू मेक कुडचड़े वाइब्रेंट. And when now you have given the responsibility of a GPCC president, now that idea I'm going to implement. I mean that has to be that we'll make Goa vibrant. We will be a vibrant opposition party for this next 5 years, and I assure you, with the entire team, we'll make sure कि 2027 में we will have a vibrant Congress party ruling the government in Goa. सो ह्या इलेक्शनान वेर डू वी गो रॉंग? खंय चुकले आमी? खुबशे फॅक्टर्स आसपाक शकता. हांवें थोडे लिस्ट एक्चुअली फर्स्ट टायम एंग्जायटी आसा. एक्चुअली आतां कॅम्पेनिंगाक जितली भाशणां जालीं हांवें एकूय भाशण केन्ना नोट्स करून हाडूं ना, पूण आज जेन्ना गोंयची जबाबदारी आयली तेन्ना खंय तरी म्हाका दिसलें चुकपा जायना, कित्याक हे मिडिया हांगा बसल्या, फाल्यां नाल्यार हेडलायन्स येतली. सो आय कम प्रिपेर्ड. So don't mind if I look down. So खंय चुकले आमी? Was it late declaration of tickets? Was it choice of candidates? Is it the vote split the culprit? Was it that the Congress leaders fell short of project positive development program for Goa? Was the baggage of Congress defection to the BJP too heavy? Did the Congress organization Did the Congress organization and the candidates fell deficient in booth management? म्हाका दिसता म्हजे बाकीचे वांगडी आसा ते they will probably be able to answer this question. Was the Congress party out of competition in about 14 constituencies? हांव हाजें उत्तरूय दिना आनी तुमी हाजें उत्तर सोदपाक वचूं नाका. इट इज वेस्ट ऑफ एनर्जी. सो आमी आमची एनर्जी ताजेर घालया नाका फाटल्या हातून. लेट्स गो विथ अ पॉझिटिव्ह एनर्जी. आणि आयच्या ह्या दिसाक एक GPCC प्रेसिडेंट म्हणून आणि म्हजो वांगडी बाब युरी आलेमांव जो वर्किंग प्रेसिडेंट आसा, तशेंच आमचे बाकीचे 2 डिस्ट्रिक्टाचे प्रेसिडेंट बाब विरेन, बाब सावियो, हांच्या बरोबर काँग्रेस पार्टी मुखार व्हरपाचें हें एक धोरण घेवन हांव तुमच्या मुखार येतलो. आनी म्हाका दिसता तातूंत हांवें 7 की रिस्पॉन्सिबिलिटी एरियाज घातल्या. म्हाका दिसता पयलें म्हणल्यार पार्टी ऑर्गनायझेशन वील वर्क क्लोजली विथ लेजिस्लेटिव्ह विंग ऑफ द काँग्रेस पार्टी and we expect that our 11 MLAs to be effective under the CLP leadership of Michael Lobo. म्हणजे आमचे 11 आमदार they will fight in assembly आणि जे लोकांचे मुद्दे आसात
ते काडपाक आमी GPCC वील बी देर. सर एक CLP लिडरा कडेन म्हजी रिक्वेस्ट आसा. आय थिंक वी शूड फॉर्म अ शॅडो कॅबिनेट आणि एलोकेटिंग मिनिस्ट्रीज टू अवर जे बाकीचे आमदार जे आमचे 11 निवडून आयल्या पळय तांकां आमी दिवपाक जाय. आणि आय थिंक लेट देम फोकस अँड स्टडी इंटरव्हेन्शन्स अँड डिबेट इन द स्टेट असेंब्ली सो दॅट गव्हर्मेंटाचेर खंय तरी एक प्रेशर उरतलो. दुसरें, काँग्रेस पार्टी वील गेट रेडी टू स्टे एक्टीव इन ऑल 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीज. म्हणजे तुमकां सांगलें तशें प्रत्येक मनशा कडेन आमकां वचचें पडटलें, पक्ष घेवन आमकां वचचें पडटलें. आमी सदांच कितें जाता, इलेक्शन लागीं आयलें की आमी वर्सभर जागे जातात आणि बाकीचे 4 वर्सां काँग्रेस पक्ष नासता. पूण ह्या फावट जी एनर्जी, जी एक नवी टीम दिल्या, जे आमचे आज 11 आमदार निवडून आयल्यात, हे फुडलीं 5 वर्सां आमी एक्टीव आसतले आणि ते बीन 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीन. तशेंच काँग्रेस पार्टी वील चॉक आउट डिटेलिंग फॉर पंचायत इलेक्शन आणि जे 2024 पार्लमेंटरी इलेक्शन येता ताजेरूय आमी भर दितले. 5वो पॉयंट म्हणटा तो, एज न्यू जनरेशन काँग्रेस इज अवर डायरेक्शन, द सेम शूड बी सेंट एट ऑल लेवल्स इन पार्टी ऑर्गनायझेशन. म्हणल्यार येदोळ चिदंबरम जीन जेन्ना सांगलें आणि आमची जेन्ना मिटींग जाली, ते म्हणटात की आज यंग लोकांक युथाक भितर हाडपाची गरज आसा. आज जवळ जवळ 60% जे आमचे यूथ आसा आज देशान, दॅट इज बिलो द एज ऑफ 40. जेन्ना 60% आज जेन्ना आमचे भारतातले जे पॉप्युलेशन आसा तें जर तर 40 सकयल आसा जाल्यार म्हाका दिसता ही पार्टी मुखार व्हरपाक खंय तरी यूथ मुखार येवपाक जाय. ऑब्वियसली आमकां सिनियर लिडरांची गरज आसा, हांव ना म्हणना, ते जाय, तांच्या शिवाय काही पार्टी मुखार वचपाक शकना. पूण एज अ यूथ आमच्या भितर एक एनर्जी आसा. And I think we should apply that entire energy in building Congress party in entire 40 constituencies. आणि लास्ट म्हाका दिसता आज जे आमी 20 जे BJPचे MLA पळयले जाल्यार तातूंतले 12 इम्पोर्ट आसात काँग्रेसीचे आणि MGPचे. सो आय थिंक वी नीड टू सील अवर एक्सपोर्ट्स. अँड आय एम शुअर ज्यो रुमर्स आणि जे कितें अफवा स्प्रेड जाल्यो तश्यो कांय ना त्यो अफवा. वी आर गोइंग टू बी स्ट्रॉंग फॉर नेक्स्ट 5 years अँड वील बी अ स्ट्रॉंग ओपोजिशन. आमचे 11 प्लस बाकीचे 4 जे आमकां सपोर्ट दिल्या पळय ते आमी वील बी अ स्ट्रॉंग ओपोजिशन इन द असेंब्ली. आणि 7वो पॉयंट जो म्हाका दिसता आमी करपाक जाय, दॅट इज गोवा काँग्रेस शूड शेप इटसेल्फ एज गोवा रिजनल पार्टी. म्हणजे फॉर गोंयकार आणि गोंयकारांक लागून. आणि तातूंत भितर म्हाका दिसता वी शूड एस्टाब्लीश फॉस्टर सेल्स अंडर GPCC विथ अ सेपरेट स्टेट प्रेसिडेंट. आणि तातूंत हांवें थोडे लिस्ट केल्यात. एक म्हणटा ते एनवायरमेंट अँड हेरिटेज, दुसरें इंडस्ट्री अँड इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजी, टुरिझम अँड हॉस्पिटॅलिटी, एग्रीकल्चर अँड एलायड एक्टिविटीज, एंटरप्रिनरशिप अँड करियर्स, पॉलिटिकल ट्रेनिंग अँड डेव्हलपमेंट, मिडिया अँड कम्युनिकेशन, आणि लास्ट म्हणटा ते नॉन रेजिडेंट गोवन सेल. म्हजो बाब जना बसला हांगा, सदांच आमचे गोंयकाराचे जे मुद्दे आसा सदांच काँग्रेस पक्षाक एक प्रोटेस्ट करपाची पार्टी. म्हणजे जे खरे आनी जे 67% लोकांचे जे मुद्दे आसा पळय ते जर कोणी मुखार काडटाले ते काँग्रेस पक्ष काडटा. आमी काडटले, हाच्या मुखारूय घेवन येतले. पूण जे पॉझिटिव्हिटी आसा खंय तरी एक पॉझिटिव्हिटी फिलींग येवपाक जाय. म्हाका दिसता हे सेल जे हांवें सेल सांगले ते वी वील डेव्हलप, वील फोकस ऑन दॅट. आणि म्हाका दिसता लास्टली आय एक्सेप्ट की बाबा म्हाका पार्टी ऑर्गनायझेशनाचें प्रॉब्ली नॉलेज नासत. येदोळ शेख आमचे सिनियर वायस प्रेसिडेंट शेख बाब जे आसात तांणी एक उल्लेख केलो, लेट श्री पुरुषोत्तम काकोडकर. आणि हांव कित्याक सांगता, जे विरोधी पक्षान आय मीन जे दुसरे पार्टीन खंय तरी एक कोणे तरी स्टेटमेंट केलो म्हजेर आणि CLP लिडराचेर. सो म्हजें हांव उलयतां, तांणी क्लॅरिफिकेशन दिलां. एक स्टेटमेंट आयलो की खंय तरी 15 दिसांनी इम्पोर्ट केलो आणि ट्रेडिंग जालें आणि GPCC प्रेसिडेंट पोस्ट दिलो. सो जेन्ना ते कोणें स्टेटमेंट केला तांकां हे डायरेक्ट आन्सर म्हजें. मे बी एक्टीव पॉलिटिक्सान अमित पाटकर नाशिल्लो, बट आय वॉन्ट टू टेल यू, आणि हे सगळे गोंयकारांक कळपाक जाय. जेन्ना तांणी सांगलें की कुडचडेचे पयले ब्लॉक अध्यक्ष
बरोबर न्ही PCC प्रेसिडेंट पयले गोंयचे हे कुडचड्या वयल्यान आशिल्ले लेट पुरुषोत्तम काकोडकर आनी एक तुमकां सांगपाक सोदता ताजे हिस्ट्री जे कुडचड्या वयले फर्स्ट काँग्रेसीचे जे ऑफिस आशिल्ले पळय ते आमच्या घरा आशिल्ले आनी ताका काँग्रेस हाऊस म्हणटाले. सो जे कोणें सांगले की 15 दिसांनी येवन GPCC प्रेसिडेंट पोस्ट घेतलो काँग्रेस म्हणटा ती 3 जनरेशनां जाली म्हज्या रक्ता भितर आसा. कापले जाल्यार प्रोबेबली काँग्रेस म्हणून एखादी भायर येत. सो फॉल्स प्रोपोगंडा करूं नाकात. तुमी तुमची पार्टी बिल्ड कशी करपाची ती पळयात आनी जे आज म्हारगाई म्हाका दिसता जी वाडल्या आनी सुडाचें राजकारण चडलां. आमच्या एका कॅन्डिडेट जो मियर मार्जिनान लूज जालो ताका खंय तरी त्रास करपाचे प्रयत्न चालू जाल्यात. पूण एक हांव ह्या सरकाराक सांगपाक सोदतां की काँग्रेस पक्ष ह्या फावट आनी घट जातलो आनी तुमकां कांयच वायट करपाक दिवचो ना. कितें चूक केली आमी पयलीं आसतले लेजिस्लेटिव्हा भितर आमचे CLP लिडर आसतले आनी 11 आमदार आनी भायर GPCC आसतली जी पयलीं आशिल्ली आनी ताज्या पेक्षा आतां आनी स्ट्रॉंग जावन आमी आसतले. म्हाका दिसता खुबशे पक्ष आयले आनी जो वॅक्यूम आशिल्लो तो खंय तरी काँग्रेसीचो घेवन गेलो. पूण लास्ट एक तुमकां हांव सांगपाक सोदतां टायम चड जाला आनी घेना तुमचो टायम. खरें म्हणल्यार आज गोंयकार म्हणून जर आमकां आज अभिमान आसा आमी आज खुबशे लोक आयले आनी आमचे वोट बँक जे आशिल्ले ते घेवन गेले. कितें नरेटिव्ह घेवन गेले की गोंयकार गोंय आनी आमी गोंयकार आसता राखपाक जाय आनी जे आमचे नॉन रेजिडेंट जे भाव आसात गोंयकार तांणी तांकां खूब सपोर्ट केलो. पूण हांव तुमकां सगळ्यांक सांगता आज तुमी काळजान हात घालून विचार करात. आज जर आमकां गोंयकार म्हणून जर तर स्वाभिमान आसा जाल्यार ताजें श्रेय फक्त काँग्रेस पक्षाक वता. काँग्रेस पक्षान जर तर आमकां ओपिनियन पोल दिवूं नाशिल्लो जाल्यार आज आमी खंय तरी महाराष्ट्राचे एक डिस्ट्रिक्ट जावन पडटा आशिल्ले. काँग्रेस पक्षान कितें दिवं ना. आज आमची जी भाशा कोंकणी जी आमी म्हणटात ते साहित्य अकादेमींत 8 शेड्युलान कोणें दिले काँग्रेसीन दिले. स्टेटहूड कोणें दिले काँग्रेसीन दिले. तुमी बाकीचे डेव्हलपमेंट म्हणात एज्युकेशन आसूं इंडस्ट्री आसूं टुरिजम आसूं कोणें केलें हें काँग्रेस पक्षान केलें. पूण सदांच कितें जाता फाटले लोक विसरतात ते करपाचेच मरे हे लोक विसरतात. पूण तुमकां सांगता आज जर आमकां गोंयकार म्हणून जर तर अभिमान आसा जाल्यार तो फक्त श्रेय काँग्रेस पक्षाक वता. आनी एक एश्योरन्स दिता ह्या फावट जे जनरेशन नेक्स्ट आनी खरेंच हांव आभार मानता की आज तांणी येदी यंग टीम दिल्या आमकां. येदो व्हडलो आमचेर आज एक विश्वास दवरून जी आमकां आज दिला. हांव तुमकां म्हटल्यार येदो सांगला हांवें म्हजे 100% दितलो. समज जर तर हांव फाल्यां खंय चुकतां तुमकां दिसता येदो आमचे एक्स प्रेसिडेंटान सांगलें की तुमकां जर तर दिसता पार्टी ऑर्गनायझेशना भितर तांणी सांगलें खूब कितें तुमकां जर दिसता जाल्यार तुमी अवश्य म्हाका सांगात. हांव चुकता म्हजी चूक तुमी दाखोवन दियात जाल्यारूच हो पक्ष मुखार वतलो. आमी जर तर आमच्या भितर जर झगडत रावले जाल्यार दुसरो कोण तरी फायदो घेवन वतलो आनी तो म्हाका दिसता ह्या फावट 9.5% वोट शेअरान दिसून आयिल्लो आसा. सो आनी तुमचो टायम घेना. म्हाका दिसता सगळे एक येवया पॉझिटिव्ह रावया आनी काँग्रेस पक्ष हो घट करया खंय तरी गोंयान. फूल 40 मतदारसंघान आमी आमचे प्रेझेन्स वाडोवया. हांव जाणा इट इज डिफिकल्ट पूण समज जर आज आमचे कडेन टायम खूब आसा. पार्लमेंटरी इलेक्शनाक 2 वर्सां आसात. फुडले येता ते असेंब्ली इलेक्शनाक 5 वर्सां आसात. म्हाका दिसता 5 वर्सां इज गूड इनफ टायम टू बिल्ड अ पार्टी. आनी हांव तुमचे कडेन सगळ्या कडेन अपेक्षा करता की तुमी सगळे जे आज हांगा उपस्थिती लायल्या जे ना जे 2-2.5 लाख लोकांनी जी मतां दिल्यात ते आमकां सहभाग करतले हो काँग्रेस पक्ष घट करपाक आनी गोंयची हेरिटेज आनी सोशल हार्मनी सांबाळून दवरपाक. जय हिंद जय गोवा जय काँग्रेस. Thank you, Amit. Before we wind up, there is an announcement. Tomorrow at 10:30 in the morning, we have called a meeting of the PCC office bearers and contested candidates of the last assembly election, along with the chiefs of the frontal organizations and the chairman of cells. फाल्यां सकाळीं 10:30 हॉटेल फॉर्च्यून मिरामार हांगा ही मिटींग आपयल्ली आसा. आमचे इंचार्ज बाब दिनेश गुंडूराव आनी आमचे अध्यक्ष बाब अमित पाटकर ह्या बसकेक हाजीर आसतले. फुडल्या अर्द वरा भितर तुमकां सगळ्यांक मेसेजी पावतल्यो. त्याच जे कोण हांगा हाजीर आसात
तांचे खातीर आमी हो अनाउन्समेंट केल्लो आसा. आनी फुडें वचून हांव मागता आमचे वर्किंग प्रेसिडेंट बाब युरी आलिमाव हांणी सगळ्यांचे उपकार आठोवचे. Good evening. To be honest, I'm caught short of time and quite surprised. Respected dignitaries on the dais, ex-President Bab Girish Chodankar, our Member of Parliament, Bab Francisco Sardina, आमचे CWCचे मेंबर बाब दिगंबर कामत, CLPचे लीडर बाब मायकल लोबो, आमचे AICCचे इंचार्ज बाब दिनेश गुंडूरावजी, आयचे दिसाचे प्रेसिडेंट GPCCचे बाब अमित पाटकर, all the frontal organizations, all the honorable new MLAs, friends, congressmen. As I said at the start, I was quite surprised, I must confess, on being appointed as the working president. But I accept it with all humility. It was a sweet surprise. I'm indebted to Girish Chodankar, Digambar Kamath and Mr. Vishal Kakode for getting me inducted into the party, after which I was made the General Secretary, after which I was given the party ticket to contest from Kunkolim. I am thankful to the people of Kunkolim for getting me elected with a thumping majority. I believe that with the zeal and the energy that the youth today has, and with the Congress party sending signals that the youth is the future, I congratulate Amit Patkar and his entire team, the North Goa President, the South Goa President. I thank all our functionaries that have given us this opportunity, because I believe that the Congress party somehow has taken a tough decision, but it has to be a balance of youth and our seniors. And our seniors we hold with utmost respect. At the onset, Shri Girish Chodankar showed us the way, and I believe that his blessings, Shri Digambar Kamat's blessings, will also be there. We have with us a very dynamic CLP leader who has a very interesting way and a very different style in connecting with people. I am confident that with the new setup, because there is a perception in the minds of the people that 11 of the newly elected members will either defect, or there will be someone who will engineer a merger. Today at the CLP, all of us have decided that we are together, because one can defy physics, one can defy gravity. But when we took the pledge of loyalty in front of several religious institutions, how can we defy God? So I would like to tell all of y'all that all of us at the Congress Legislative Party, all of us are together. We will all work together for the betterment of Goa, because there are several projects today, 3 linear projects or several other issues that every Goan faces. We will be the voice, because 67% of the people today have voted against this present ruling dispensation. I believe it was engineered in a very smart way
but the process of the 2022 election began somewhere in 2017. And we need together to work out a strategy. There are several issues pointed out by our party president. He has a lot of these things on his agenda. But I believe unless all of you candidates don't step up, don't move on to the people. I can tell you from my personal experience, when I was 23, I decided to contest an election and I lost by a mere margin in Sange, a place that no one had thought that I never thought I would contest. But I went there with the help of Kamaji, several schemes, with the help of the Congress party, with the help of my father, with the help of the member of parliament. We worked together, several schemes were given to several people. But I lost. In 2017, my father lost by 17 votes. But from this learning and this learning experience, I must tell you that you all have to be strong, because it is up to the cadre. We need to build a strong cadre, that the 25% vote share that the opposition has got will soon convert into 45% for the member of parliament election. There are several issues that the party we have all spoken about during the CLP with our honorable senior leaders, and they have all cooperated. I am thankful to Dinesh ji and Chidambaram ji, Sunil Rathod ji and Prakash Rathod ji and Sunil ji, because they have all worked tirelessly. I believe this time the Congress party worked tirelessly, and the social media team as well. So we are all looking forward to work with you together as a team, and I'm sure that with your guidance, with the guidance of all our seniors and all our MLAs, we will work together to build the Congress party from the grassroots, from the booth level, from the district level. रावता जो मोग तुम्ही सदांच आमकां सदांच दिला, तोच मोग आनी होच आशीर्वाद मुखार आसतलो म्हणून काँग्रेस पक्ष पत्तो गोंयांत आमचो फ्लॅग पत्तो येतलो म्हणून सगळ्यांक तुमकां काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. आणि इतल्यान आयची ही कार्यावळ सोंपता. देव तुमकां सगळ्यांक बरें दिवं, देव तुमकां सगळ्यांक बरी रात दिवं.